एक
एक तळमळ आसा हांव तुमच्या मदीं हांव पूण तो आपूण बसला आनी आमकां बसूंक दिलो ते आतांच जाय आनी म्हणजे सरकारी पद्दतीन करचें पडटा आमच्या टायम ना आतांच म्हज्या लोकांचें काम न्ही आतांच जावपालें आनी कितें आसा राजकारणी तो आपूण जाय पूण जी ती सुरवात जाता तेन्ना मनशाची कळ आपल्या लोकां खातीर दिसची पडटा आनी ती कळ म्हाका दिसता रायच्यान आसा की सुदारणा ह्या मतदारसंघात हाडची आपल्या लोकांक सगळें डेव्हलपमेंटूच न्ही जाल्यार ह्युमन डेव्हलपमेंट बऱ्या जावचें लोकांकडे स्किमी पावच्यो प्रधानमंत्रीचे विचार पावचे मुख्यमंत्र्याचे विचार पावचे सरकाराचे विचार पावचे ह्या विचारधारेन तो कंटिन्यू चलत आसा आयच्या दिसा जशें मोबिलान म्हणलें बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर इज अ वुमन ऑन अ लायटर नोट आपूण बी विमेन कित्याक लास्ट टायम आमी आयले सेल्फ हेल्प ग्रूप महिलांचो प्रोग्राम आशिल्लो ती इतली गर्दी पळोवन हांवूय चिंतपाक उरलो की इतले समज जाण आसा एकूच कडेन हांव सतत म्हणटा की महिला शक्ती म्हणजे सगळी शक्ती आनी म्हाका जर ते दिसता की महिला शक्ती खऱ्या अर्थान रायच्या बरोबर आसा जातूंतल्यान तो उबारजुआ एक वेगळो मतदारसंघ आमचे मतदारसंघ हांगाच्यान सुरू ते पोतान सोंपता राजेशाक ब्रीज क्रॉस करचे पडटा जाल्यार फेरी क्रॉस करचे पडटा आपआपल्या एक गांवांत वचून येवपाक आनी त्या गांवच्या लोकांक मोगान सगळे ती क्रॉस करून आयले खातीर तो मोग रायशेक तुमी दाखयला असो फुडें आमचो असो ताका आदार दिवचो सरकार बरोबर आमी ताका कितें ताचे मागण्यो आसता कितें आसता म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी आमचे विश्वासान कितें आसा इतली ताचे कामां करून ताका तें उतर दिलें आसा तें करतलेच पूण राजेशा बरोबर गावप आनी राजेशाक फुडें काळात म्हाका अशें तुमचे थोडे कर्तव्य आसतले जे भावनेन सविस्तर सांगलां आनी आमी वागाक पळयतात आमी कोण कितें म्हणून आमकां आमच्या मनशाक पारकिलो ती पारकिलो सोशल मिडिया जायते उलयतले मिडिया उलयतले आपल्याक आपल्या मनशाक विश्वास येयलो तो खरो विश्वास आनी त्याच विश्वासान मनीस फुडें वता आसतना फाटल्यान आपल्या जो वापरलो आसा हे घर धरूनच फुडें वता आनी ते धीर तुमी ताका तितले 100% हे आशा बाळगून आयच्या दिसाक आमच्या बर्थडे बॉय आमी एकदा हॅपी बर्थडे म्हणटा ते दोगांकूय पळयतालो राजेश भुरगो आनी म्हाका लायटर नोट मामिनाचो सिनियर पूण दोगांकूय पळय तुगेले भाव कशें दिसता म्हणजे एज काळांत ताणें वचून तांकां मामिनाक सिक्रेट सांगूना आमी म्हणून आनी जावपाक तसो पूण एखादी तोय ते हळू काम नंतर आयुश्याक तितलो अशी आशा बाळगिता आनी मागीर तो उतर सुकयता देव बरें आयचे बर्थडे बॉय आनी तुमचे चड मोगाचे आमदार तशेंच म्हजे लागीं इश्ट राजेश फळदेसाय तशेंच म्हजे इश्ट आनी क्लोज कलीग आनी टुरिजम मिनिस्टर गांवडे राजेशाची घरकार हे सगळ्यांत सांगून एक व्हडली शक्ती कशी तेजे फाटल्यान आनी हांगासर उपस्थित सगळे मान्यवर जिल्हा मेंबर सरपंचीस पंचीस मिडिया आनी सगळे ताका प्रेम दाखोवंक आयला ते सगळे लोक वाडदीस म्हणल्यार आमी गोंयकारांक एक संवय आसा बरे भशेन उलोवपाक लोकांक आपोवपाक आनी आपयना जाल्यार तो लोक ऑटोमॅटीक येता तो दीस असलो की प्रत्येकाचे जिवितान आमी कशे एक बिझनेस केल्यार वी टेक स्टॉक ऑफ द सिच्युएशन आनी तेच भाशेन बर्थडे दिसा एक खरें ओळख कशी येता हो मनीस कितें करता कसो करता आनी कितें केला फुडें कितें करपाचें आसा हे सगळे विचार